पेडणे ते काणकोण, मुळगांव ते दिवचल सत्तरी, फोंड्याचो अंत्रुज माल, शाश्टीचे मडगांव, राजधानी पणजी ते गोंयच्या गांवगिऱ्या खाची कोणशा मेरेन गोंयचे अर्थकारण, गोंयचे समाजकारण, गोंयचे राजकारण, गोंयकारांचे इशू, गोंयकारांचे एक्टिविजम, गोंयकारांची पल्स पळोवया सिटीग्रामात। कुर्तोलो एमएलए अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी आयज मडगांव प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी गोवा टुरिजम पॉलिसी तशेंच गोवा टुरिजम मास्टर प्लॅनाचेर ऑब्जेक्शन रेज केला। तो म्हणटा हातूंत खूब गडबड आसा आनी तशीच ही पॉलिसी आनी मास्टर प्लॅन एंटी गोंयकार आनी एंटी गोवा। टुरिजम मास्टर प्लॅन 2000 and टुरिजम पॉलिसी 2018, मास्टर प्लॅन 18 आनी पॉलिसी 18 गोंयकारांक आनी गोंयकारांक कांय फायदेशीर ही पॉलिसी न्ही। काल बीजेपी आमदारान क्रिटिसायज केल्या, बट आय डोंट नो वॉट इज द होल थिंग। ते गव्हर्मेंटान ते क्रिटिसायज करता हांव ना कितें, बट आय वॉन्ट टू टेल यू KPMGन तो रिपोर्ट केला, कट एंड पेस्ट पड केला, तो खंयचे गोंयकारांक फायदेशीर न्ही। क्रेडिबिलिटी कांय ना तेका। ते क्वेश्चन्स कन्सल्टंट पड KPMGचो सोर्सीस पळय डेटा घेवपाचो, त्यो कांय सोर्सीस सारके नाय, ग्राउंड लेवलाचेर कांय गेले नाय। ते इनकम कितें येता जावं कितू इनकम येना तेंय तेंगे कांय ना। इम्पॅक्ट असेसमेंट प्लॅन पळय आहा तो ग्राउंड रियलिटी मरिनाज जावं कितें करूंक सोदता, जावं कॅजिनोज शिफ्ट करूंक सोदता, तेजे कांय से ना। नो लॉंगर टुरिजम शूड बी द गोल्डन गूज आहा ते कातोरपाक, गोल्डन गूज विच रेज द गोल्डन एग्स तुमकां कित्याक गूज मारूंक सोदताय, हें जावपा जायना। 14 आमदाराच्या वतीने की आमकां मास्टर प्लॅना बद्दल थोडीशी कित्याक हो जो मास्टर प्लॅन तयार जाता गोंयचो हाजेर गडबडीन घाई गडबडीन करूंक फायदो ना। तेजे खातीर आमी म्हणजे आनीक अभ्यास करपा स्टडी करपा खातीर आनीक 10 दिसाचो टायम काळ वाडोवचो अशें आमी तेणी विनंती केल्ली आसा आनी काल मिटींग चालू आसतना आमी ते लेटर पावयल्ले आसा। पूण बाकीचे तेंचे सुद्दां म्हाका दिसता सरकारच्या पक्षांतले सुद्दां म्हाका दिसता अवघी 4 कितले आमदार आयिल्ले, पण म्हाका सिरियसली कोणी घेतलेच नाही, पण आमी सिरियसली घेतले आसा म्हणून ते आमी तातूंत भितर कांयच तुटी उरपा जायना आनी सारकी जावपा म्हणून आमी टायम घेतलो आसा। हांगासर एक डेड बॉडी मेळ्ळ्या पुलिसांक आनी ती डेड बॉडी अजून आयडेंटिफाय जावना, पण आतां SP येवन गेला हांगासर, DYSP PI हेजेर चवकशी करता की मर्डर कसो कितें जाला आनी तो सस्पेक्ट मर्डर अशें म्हणटात ते। अजून ती डेड बॉडीची वळखूय पटलेली ना आनी ही बॉडी सारकी गोवा कर्नाटका बॉर्डरा वयल्यान जवळ जवळ एक किलोमिटराचेर अंतराचेर ही सकयल अशी खोल अशी हितूर दारेन उडयल्ली आसा। मोले साकून प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। आस्कवाडा मांद्रे हांगा जो एक ल्हानसो रस्तो आसलेलो अंदाजे एक 300 ते 500 मीटर पर्यंत गेली कित्येक वर्षाची हांगासल्या लोकांची मागणी आसली की तो जावचो म्हणून, पण जो आता काँग्रेसचो इच्छुक उमेदवार आसा सचिन परब हांणी आपल्या स्वताच्या खर्चान अंदाजे 2 ते 2.5 लाख रुपया खर्च करून हो नवीन रस्तो तेंच्या खातीर बांदप चालू आसा आनी आत्तां तेचें उद्घाटन जाल्लेलें आसा। सगळ्यांक चड म्हणजे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक खबर आहा ताका एकच उतरान तेणें बेश्टें सांगलें ताका म्हाजो रस्तो सारको खळखळ्ळा। तेणी ना चुकता म्हाका परत फोन मारून सांगलें की तुजो रस्तो आपूण करून दिता। आमदार नासतना तेणें म्हाका एक उतार दिलें, हांव ते चडान चड तेजें खरेंच देव बरें करूं म्हणटा, पूण तेणें आपुणाच्या खर्चान रस्तो करून दिलो म्हणून आमी तेचे सगळे आमचे वाडेकार जावं सगळ्यांचे हांव तेचे बरें धन्यवाद म्हणटा। खूब खोशी दिसता की सचिन परब हो एक आमदार नासतना, ना एक मंत्री ना आमदार, एक समाजसेवक म्हणून जो समाजा खातीर जो कार्यरत किंवा कार्य करीत येयल्लो आसा, मी तुजो मित्र ह्या नात्यान मी ताका फुडल्या वाटचालीक शुभेच्छा आणि धन्यवाद दिता। ये जो आसता ह्या भागात तेव्हा सहज लास्ट टाइम जो मी येवन गेले तेव्हा ही रस्ते आणि कसो ह्यो रस्त्याचो स्लोप आसा, रस्त्याक स्लोप आसा आणि रस्तो सारको पिड्ड्यार जालो आसलो, सो खंय तरी म्हाका दिसला की ह्या रस्त्याची डागडुजी किंवा रिपेर करपाची गरज आसा। तेव्हा मी हांकां सहज विचारला, बाबा तुम्ही रस्तो असो जो डेंजरस परिस्थितीन जो आसा आणि मेन म्हटल्यार कशें आसात खुबशे पेरंट्स आपल्या 2 व्हिलरीन भुरग्यांक स्कुलांतल्यान ये जा हाडटात किंवा पावयतात, सो तांकां भुरग्याक एक म्हाका दिसलें खंय तरी रिस्क आसा म्हणून, सो तांकां विचारलें बाबा तुमचे डागडुजी कित्याक करनात, सो तेंच्यांनी म्हटलें की आमी सांगून पळयलें अजून पर्यंत तशें सुरवात कामाची जावंक ना अशें। हांवें म्हटलें तशें जर आसा जाल्यार आयज म्हजे कडेन जे हार्ड अर्न मनी आसा म्हाजे किंवा बिझनस आशिल्ल्यान म्हाजे जे थोडेफार जे पयशे आसात ते सदांच म्हाका बऱ्या कामा खातीर ते वापरपाक म्हाका सदांच आवडटा। सो तांकां म्हटलें अशी जर तुमचे आसा जाल्यार
समतोच एस्टिमेट काढलो आणि एस्टिमेट माझ्या बजेटान बसलो म्हणून ताका सांगलें हे रोडाचे काम सुरवात केली. गांधी मार्केट मारगांव हातूंतले फ्रूट वेंडर्स आनी आयज मारगांव पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केला की कोण तरी एकलो येता आनी ताचे लागीं हप्ता घेता आनी ताका तो खूब हॅरेसमेंट करता. तशेंच तांणी एक एलिगेशन केला हो जो पुलीस हॅरेसमेंट करता आनी म्युनिसिपालिटी हांचे मदें एक सेटींग आहा. हे गांधी मार्केटा भितर हांगासर सगळ्यांक पयलीं तुमचो धन्यवाद करता मिडियाचो. आनी हे जे पळय लोक आसा हे हांगासर सकाळीं येवन रातचे ते कितें बारीकशे जोडून वचपी लोक हे फ्रूट विकपी. फक्त हेंगे कांय दुकानां बिकानां कांय ना हांगासर. हे धाकलेशे बुट्टे घेवन हांगासर ते बसून पोट भर आपल्या भुरग्यांचे पोट भरपी लोक हे. पयलीं तुमी कितें आसा न्ही पूण हे मनशां तुमी विचारात ते जो कोण हांगासर येवन हफ्तो घेता तो मनीस पाकीट मार. तेगे नांव म्हयनू. कितें हांव विचारपाक सोदता ते म्हयनू आनी एका कोण ते तेंगे गोड पडटा तांकां हे हांगासर दादागिरी करून लोकांले पळय पयशे काडटा आनी थंय पळय कोण न्हिदता माली बिमाले तेंगे बोर्सांतल्यान मारून तेंगे पयशे काडप तेगे हो बिजनेस. असले लोक तुमकां सांगतले हे फ्रूटवाल्या कडेन आनी भाजीवाल्या कडेन येवन हांगासर तांकां धमकी दिवन तेंगे फोटो काडप आनी म्युनिसिपालिटी व्हरून दिवप तांकां उबो रावपाक लावप इलिगल म्हणून. पूण हांव सांगपाक सोदता हे गांधी मार्केटा भितर सगळी घाण सगळी भाजयेची सगळी घाण आनी इलिगल हांगासर 35% हांगासर इलिगल आसा. ते म्युनिसिपालिटीक दिसना. आमगे पाय जोडटाय 200 रुपया. सकाळी येता 5 आनी राती वयता 10. 200 रुपया जोडटा. ओके तितून ते 500 दी म्हणटा कितकून दिवपा जाता ते म्हाका रिजन जाय. तो म्हयनो कोण कसलो कोण तो म्युनिसिपालिटी वचून कंप्लेंट करता. हेजेर एक्शन जावपा जाय आनी हेजेर कारवाई जावपा जाय आनी हेजेर सारकी सिस्टमेटीक हेजेर हें जावपा जाय. कित्याक खबर आहा ही दादागिरी जाली तेगेले 6 म्हयने जाले आमी सोंसपा लागला आसूं म्हणून. आतां तेगे दादागिरी चड सारक्यो वाडलेली आसा आनी तो कोणाकूच भियेना. कितें ना जाय तर आमी रस्त्यार देंवताले आनी कायदो आमी हातान घेतला मागीर. घेवया एक ल्हानसो कमर्शियल ब्रेक. आमी गोवा कर्नाटका बॉर्डरीचेर आसा. थंयच्यान तुमी पळयला तो पयर हालींच हो रस्तो बंद केलो म्हळ्यार वायडनींग रस्त्याचें काम सुरू जावपाचें आशिल्लें आनी रोखडेच 2 दिसान तो आतां रस्तो ओपन केला. म्हणल्यार फक्त 2 व्हिलर आनी ज्यो 4 चाकी आहा लायट मोटर व्हेकल तांच्या लागून हो रस्तो ओपन केला. पण आतां जाला की व्हडल्यो गाडयो ह्या सायडीच्यान येवपाक लागल्या आनी मुखार जें काम तेंच्यांनी वायडनींग हातीन घेतला थंय तांकां त्रास जावपाक लागल्या. सो हो परत रस्तो बंद करतले. पण 1-2 दीस पयलीं लोकांक कळटलें आनी मागीर तो रस्तो बंद करपाचो आसा. मोडच्यान विवेक प्रभू. एनसीबी म्युनिसिपालिटी भितर येवन डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान एक मेमोरंडम दिला. तांचें म्हणणें आसा की हो एमपीटी ग्राउंड जो आसा हांगा पयलीं वेगळे गेमी जाताल्यो आनी जायते भुरगे बी खेळपाक येताले. पूण त्या ग्राउंडार आयज कसलीच गेमी जायना आनी तो ग्राउंड एक गॅमलिंग डॅन जाला. थंय ड्रग्स चलता आनी डेटिंग बिटींग चलता. पूण ताका लागून डेप्युटी कलेक्टर तांच्यांनी एक निवेदन दिलें एनसीपीन. तांच्यांनी सांगलां की हो ग्राउंड तो भुरग्यां खातीर रेडी करपाचो आनी ते जरी जायना जाल्यार ते धरणाक बसतले. ते स्किमान तेंच्यांनी ते ग्राउंड डेव्हलप करून एक बरं एकेडमिक थिंगा रेडी करपाचें आनी आमच्या भुरग्यांक बरे एक्टिविटीज करपाक लागून तो एमपीटी ग्राउंड आमकां ओपन दिवपाचो. सो हांव आयज मेमोरंडम डिप्युटी कलेक्टर बाबा तुमी कितें तरी डिसिजन घेवपाचें एक 15-20 दिसान आनी आमकां इंटिमेट करपाचें. ना जाल्यार आमी ग्राउंडाचेर धरना दिवन बसतले आनी आमचे सगळे स्पोर्ट्स क्लबाक जितले बी वास्को स्पोर्ट्स क्लब तांकां मागता की बाबा ते म्हाका सपोर्ट करपाचें. म्हाका न्हू आमच्या वास्कोकारांक लागून सपोर्ट करपाचें. आमी सदां म्हणटा गोंयकारांच्या रोगतान म्हणटा तो फुटबॉल आसा आनी हो फुटबॉल आयज दिश्टी पडटा. गोंयकारांच्या रोगतान म्हणटा तो फुटबॉल आसा आनी हो फुटबॉल आयज दिश्टी पडटा गोंयकारांच्या. आयज ह्या फुटबॉल ह्या गोंयकारांच्या रोगतान फुटबॉल आहा जाल्यार आयज म्हणटा ते गव्हर्मेंटूय पयलो पयस करता. आयज ह्या गव्हर्मेंटान हें सांगूंक जाय आसलें एमपीटीक की ग्राउंड म्हणटा ते जे आयज पयले जावपाक जाय. आयज तिला ग्राउंडाचेर थिंगा आमी शेतान फेवताले. आयज शेतान ते फेवताले तेन्ना आयज तो थिंगा बरो एक ग्राउंड बांदलो. भुरग्यांक जी फॅसिलिटी म्हणटा ती पयली आसूंक जाय आनी ही तर फॅसिलिटी मेवना जाल्यार गव्हर्मेंटूय कित्याक उपकारना अशें दिसता.
माजी शिक्षण मंत्री सौ संगीता परब हांचे चिरंजीव सचिन परब तांणी आयज पत्रकार परिशद घेवन एक जाहीर केलेले आसा की मेगा जॉब फेअर ही योजना तांणी मांद्रे मतदारसंघातील किंबहुना पेडणे तालुक्यातील जे बेकार युवक आसा सो तांच्या खातीर हाडलेली आसा आणि ताच्या खातीर येत्या आयतारा दीस 20 जानेवारी सकाळी 8:30 ते सांजे 5 पर्यंत ह्यो मेगा जॉब फेअर युवकांक खातीर उपलब्ध आसतले. खंय तरी म्हाका दिसता जो म्हाजो हार्टान जो पयशे आसा ते खंय तरी बऱ्या कामाक जर यूज जाता कोणाक फायदे जाता बऱ्या कामा खातीर तेच माझे कितें म्हणटात ते माझे बक्षीस म्हटल्यार करता. गेल्या वर्सा जेन्ना आमी जॉब फेअर ऑर्गनायज केल्लो एक्सपेन्सूय भरपूर जाता पूण खंय तरी हांवें म्हटलेलें की एटलिस्ट 10 तरी भुरगे गेल्या 10 सुद्दां भुरगे जॉबाक लागले म्हाजे सगळे पयशे वसूल आसपाचे हे हांवें चिंतलेलें. पूण आय वॉज ओवरवेल्म्ड. भरपूर खुशी जाली जेन्ना आंकडो कळलो की 150 क्रॉस जाल्लो रिक्रुटमेंट परमनंट जॉब्स 150 क्रॉस जालो तेन्ना भरपूर खुशी जाली आणि उमेद जाली. आमी म्हणटा जे नॉट मच ग्रॅज्युएट लेवल आहात ते अप्रॉक्सिमेटली आमचे कडेन 732 ओपनिंग्स आहात which will be you can say the below 10 pass people जे आहात त्यांच्या खातीर अराउंड 722 ओपनिंग्स आहात. प्लस जे इंजिनियर्स आहात जे इंजिनियर फिल्डान आहात त्यांच्या खातीर ओपनिंग्स ऑलरेडी आमच्याकडे रिक्वायरमेंट्स येयल्ली आहा. इंजिनियर्स लायक स्टार्ट फ्रॉम ITI टील द सिव्हिल इंजिनियरिंग पर्यंत आहा तेंचे येयल्ले आहात आमचे. पण लास्ट वर्सा जो जॉब फेअर जालो सचिन आणि 1 लाख जी जॉब पुरवपी संस्था आसा कन्सल्टन्सी तर त्यांच्या माध्यमांतल्यान जो केलो त्याच्यातल्यान एक आत्मविश्वास बळावलो आसा. आयज सांकवाळ ओल्ड चर्ची सायटीचेर हांगा सेंट फादराचें फीस्ट जालें आनी हांगा जायते डिवोटीज जे आसा ते हांगा येवन तांच्यांनी एकदम उमेदीन दबाज्यान हें फेस्त मनयलें. हांगा सगळे अरेंजमेंट्स बी बरी केल्ली आहा वेगळे वेगळे स्टॉल लागले आनी जायते लोक सगळे वाठाराच्यान हांगा आयिल्ले. Feast day of St. Joseph Vaz, the patron of Archdiocese. We all rejoice, and I take this occasion to wish everyone a truly joyful and grace-filled feast day of St. Joseph Vaz. May his exemplary life inspire us to be enthusiastic about witnessing to our faith in our day-to-day life, especially in the joyful, humble and selfless service of our brothers and sisters, especially those who are poor, underprivileged and live on the peripheries of our society. I wish all of you a joyful feast. मनीसपणाचो संदेश जो फेस्ताच्या मिसाक दिल्लो आहा बिशपान आपले सरमावन म्हाका दिसता तो मनीसपणाचो संदेश हो गोंयकारपणाचो संदेश. एक गोंयचो एकलोच आनी एकूच सांत ज्याचे आज फेस्त जाला मनयला हे फेस्ताच्या निमतान हांव सगळ्या गोंयकारांक एक बरी परब आवडटा. गोयच्या सिटीग्रामाच्यो खबरो घेवन परत मेळया. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.